कन्स्टिट्युएन्सीन भरपूर डॅमेज झालेली आसा. कांयशी मातयेची घरां आसा हेंच्यो भिंती कोसळ्ळ्या. काल तुमी पळयलां आसतलें की आयज सकाळीं इनफॅक्ट झाडां पडून आख्खी इलेक्ट्रिसिटी पोल्स वायर सांगोळडा सकयल आयिल्ली आसा. 2 दिसां पयलीं रेस मागूस नेरूल हांगाय घरां कॉलेप्स जाल्या. थोड्या घरांचेर झाडां पडल्या. आयज गिरी हांव आत्तां विजीट करून आयलां. थंय रूफ पावस आनी वाऱ्याचो इतलो प्रभाव आसा की रूफूच उडून वचून दुसऱ्याच्या घरार पडला आनी थंय डॅमेज जाल्या. सो सगळ्या कडेन आमी विजीट केले आनी आमी जाता इतले ट्राय करता की गव्हर्मेंटाचे तर्फे कितें तांकां हेल्प करूंक जाता तें आमी ट्राय करता. तलाटीं कडेन आमी सांगलां की बेगींतले बेगीन इन्स्पेक्शन करचें आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या सायडीनूय कितें तेंचे कडेन हेल्प जाता ऑफिशियली करपाक हें आमी करता. म्हाजे कडेन जें जाता म्हाज्या हितून जें येता तें हांवूय तांकां पर्सनली जाता इतलें हेल्प करता. कशें आसा भरपूर पावस पडटा, लोकांची थोडी परिस्थिती गरीब आसल्या कारणान तेंचे कडेन तें वॉल पडल्या ती रिबिल्ड करूंक जायना, रूफ केलो तो परतो घालपाक जायना. सो फायनान्शियली जो सपोर्ट आमी आमच्या तर्फे आनी सरकाराच्या तर्फे जो तांकां करूंक जाता तो आमी करीत आसा. आनी हांवें सांगलाय बीन की बेगींतल्या बेगीन ज्यो फॉर्मेलिटी आसा तलाटीक त्योय कंप्लीट करच्यो म्हणून. रस्त्याचे विशय पळयत जाल्यार तुमच्या सायडीच्यान कशें आसा सालिगांव मतदारसंघात? आमच्या सायडीन ह्या 3 हेंचे ऑलरेडी रस्ते कंप्लीट जालेले आसा. फक्त सालिगांव एक वाठार आसा पिलेन ते सालिगांव थंय मातशे रस्ते डॅमेज जाल्या. पूण कितें जालां आमी ते हेजो पॅचर आसा जेट पॅचर तेज्या थ्रू आमी ट्राय करूंक सोदता करपाक बेगींतल्या बेगीन. पूण ज्या तरेन पावस पडटा आनी थंय देंवती स्लोप आसल्या कारणान थंय कांयच जावना. म्हणजे आमी रबल घालून सोलिंग केलें तें व्हांवून वता. सो आशा दवरता. काल एक्चुली मातशें ताप पडलेलो, मातशें वत आयिल्लें सो दिसतालें की फुडले 2 दीस वत पडटलें म्हणून. पूण ना पडून आशा दवरता की फुडले 1-2 दीस तरी पावस मातसो कमी जाल्या पुरो. आनी एक रेस मोगिसान एक वाठार आसा थंय रस्तो सामको व्हांवून गेलोलो आसा. थंय तांकां 2 दीस जाले. आमचे कॉन्ट्रॅक्टर येता आनी परतून वता. सो 2 दीस जर पावसाचो प्रभाव कमी जालो जाल्यार आमी हे दोनी आसा ते रिस्टोर करपाचे. आनी एक विशय म्हणटा तो पर्वरी जो फ्लायओवर हें काम चालू आसा तुका आजुनूय तुमची मिटींग जाली? फाटीं तुमकां विचारलेलें आमी बाबा कशें सिस्टम ट्रॅफीक मॅनेजमेंट कशें कितें करतले बादे, बिकॉज आतां ट्रॅफिकाचो केओस जातलो वन्स टोटली काम 100% स्टार्ट जालें जाल्यार. ऑलरेडी हेंच्यांनी पिलर्स म्हाका दिसता पिलर्स घालपाक सुरवात जाल्या आनी पिलर्स घातल्या थंयूय ट्रॅफीक मातशें ते भायर काडल्या कारणान थंयूय ट्रॅफीक जॅम जाता. हांव एसेंब्ली जातकूच जाता इतले बेगीन एसेंब्ली चालू आसतनाच म्हाका दिसता बरें पडटलें की ज्या कन्स्टिट्युएन्सींतल्यान हो एलिवेटेड कॉरिडोर वता इनफॅक्ट मेजर पार्ट आसा तो आमच्या आनी ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर पर्वरी तांकां लागता. सो आमी एक मिटींग घेवन बेगींतल्या बेगीन हेजेर सोल्युशन कितें काडूंक जाता तें आमी काडटले. सर ते सांगोळडाचे ते केबलिंग अजूनही सोंपोंक ना तेका? सांगोळडा अंडरग्रावंड केबलिंग काम काबार रस्ते जे रिस्टोर करपाचे आसा ते उरल्या. पूण सांगोळडा व्हडलो सांगोळडा हेजें काम इनकम्प्लीट आसा. सिवरेजीचेर तो पार्टाक मातसो रस्तो डॅमेज जालेलो आसा. एक्चुली त्या रस्त्याची ऑलरेडी वर्क ऑर्डर दिलेली आसा. जर काम ते बेगीन जालेलें जाल्यार पावस पडच्या पयलींच तें हें जावपाचें आशिल्लें. ते पावस इनकम्प्लीट उरल्या कारणान ते रोड मातशे थंय डॅमेज जालेले आसा. ओके, केन्ना पर्यंत जातलें? एज सून एज हे आमचें सिवरेज आसा तें बेगीन काम कंप्लीट जातकूच रोखडेंच आमी तें रिस्टोर करता.